तुमचे काळी दुचामूळ जावं न्हय. जसो तुम्ही देवाचेर विश्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुष्कळ सुवातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक येता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजीशी व्हरतलो. अशें जूंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात आनी जूंय हांव वेतां ती वाट तुमी जाणत. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा तूं खंय वेताय तें आमी नकळो, तर वाट कशी जाणू जातलें. हांव जेजून ताका जाप दिली, वाट सोत आनी जिवीत हांवच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. बाबणान जेजू जावन आसा वाट, ताचे वरवीं ताचे बरोबर आनी ताचे सोवें आमकां बापाशी वचूंक मेळटा. तो संवसाराक बापाची ओळख दिता. जेजू जावन आसा सोत, जी बापाक मानतात ती एकूच बापाची भक्ती तो एकलोच शिकयता आनी करता आत्म्यान आनी स्वतान. जेजू जावन आसा जिवीत, पुता सोवें जी येतले बापाक ओळखूंक ह्याच स्वयंबावडचें जिवीत आमकां फावो जाता. म्हणटत जेजू शिकयता ते वाटेन आमी चलुया, जेजू शिकयता तें सोत आमी सोत मानुया, आनी जेजू दिता तें जिवीत आमी आपणावया. कित्याक जेजू एकलोच वाट सोत आनी जिवीत.